अरे आणि आमचे माजी अध्यक्ष सदस्य आमचे शेजीन आमचो डेप्युटी कलेक्टर दशरथ आणि सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आणि तुम्ही सगळे जे जमल्या म्हाका दिसता की खुशी जाता की देशाचे प्रधानमंत्री आणि त्यांच्या माध्यमांतल्यान आयज स्थानिक आनी इवन आमी जेन्ना संकल्प आनी विकसीत यात्राचे आमी जेन्ना उलयता तेन्ना गांवांतल्यान त्या परिसरांतले वेगवेगळे फोक आर्ट आनी सगळ्याचो हेजो एक प्रेजेंटेशन जावचो तेच तेजे मनान आहा आनी आयज एक चड भाशण आमी व्हरना पूण कित्याक की आमच्या राज्यांत आनी देशांत जे कितें प्रगती आमी पळयता गेले 9 वर्सांत पयर तुमी पळयता की जुवारीचो ब्रीज आयज उद्घाटन जालो जे कितें आमी अपेक्षा करूंक ना आयज नरेंद्र मोदीजी यांचे नेतृत्व सकयल आमकां वेगवेगळे गोश्टी गावूंक लागला आमची मुस्लीम भयण बी हांगा आसा तांकां मुद्दम सांगूंक सोदता की जेन्ना हांव इंदोर मध्य प्रदेश आशिल्लो तेन्ना हायस्ट बेनिफिशियरी म्हणटा ते आमचे मुस्लीम महिला आशिल्ल्यो ती लाडली बहिणाची स्कीम तांकां मॅक्झिमम दिल्ले आनी हांवें प्रयत्न केल्लो तेन्ना की प्रत्येक मुस्लीम आमची भयण जी आहा त्यांच्या कडेन आमचे कॉल सेंटराच्या माध्यमांतल्यान एक कॉल तरी वचपाची गरज आहा आनी त्याच तरेन तेजो वेगळ्या तरेचो परिणाम जाता कारण आमी सगळे लोक ह्या देशात एकत्र येवन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय काल देशाचे प्रधानमंत्री क्रिसमसाच्या दिसा वेगवेगळे कार्डिनल वेगवेगळे बिशप कडेन आनी वेगवेगळे क्रिस्तांव भाव भयण कडेन चर्चा करपाचो तेणी प्रयत्न केलो आनी वेगळे तरेन देश फुडें वयचे आनी फुडें वयतना आमचे कडेन आयज आभा कार्ड रजिस्ट्रेशन आमी हायस्ट आयज WCD आनी हेल्थ डिपार्टमेंट काम करता की मॅक्झिमम रजिस्ट्रेशन जावचे लोकांचे डिजिटल हेल्थ रेकॉर्ड्स योग्य तरेन ते डिजिटायज जावचे म्हणजे तुम्ही खंयच्याय हॉस्पिटलांत गेल्यार तुमचो डेटा तुमचे कडेन आसतलो आनी तेजो तुमकां डॉक्टराक तेजो भरपूर उपयोग जातलो म्हणून आमी रजिस्ट्रेशन जावंक जाय म्हणून 100% रजिस्ट्रेशन गोंया राज्यांत जावपाचें प्रधानमंत्रीजीन दीस दिला की 26 म्हणे रोज 5,000 आमचे चालूच आसा रजिस्ट्रेशन करपाचे तेजे भायर वेगवेगळे सरकाराच्यो स्किम्स केंद्र सरकार आनी गोंय राज्याचे सरकार जे कितें स्कीम हाडटा ते आमी कन्वर्ज करून ते लोकां कडेन पावपाचो प्रत्येक पंच सदस्य आसूं प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे महिला अध्यक्ष आसूं मेंबर आसूं तुमकां बी अधिकार आहा तुमी येवन आमच्या ऑफिसांतल्यान तुमी करून घेवंक शकता प्रत्येक अधिकारी जो आहा ताका स्ट्रिक्टली सांगलेलें आसा की हे देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक विचारधारा आनी विचारधारा न्हू तेंचे विचार अशे आसा की आमचे हे स्किम्स लोकां पर्यंत 100% पावपाची गरज आहा 100% लोकांक फायदो जावंक जाय 100% लोकांक राज्यांनी जे स्किम्स जाय केंद्रांनी जे स्किम्स लोकांक जे दिता त्यो स्किम्स लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न आहे म्हणून ही यात्रा हांवें म्हाका खुशी जाता आयज मिडियाचे फुडें सांगपाक चड आनी चड प्रतिसाद म्हणटा ते 70 जाल्लो आसा 70 आनी उजगांवच्या भागांत चड आनी चड लोक ह्या यात्रेक भायर सरल्या आनी मॅक्झिमम बेनिफीट म्हणटा ते आमी हांगाच्यान सुरू करया म्हणजे दुसरी कडेन बी ते पावतले आनी ह्याच तरेन समाजाचे प्रत्येक घटकाक समाजाचे प्रत्येक वर्गाक हे सगळे खंयचे मतभेद न जावन सगळ्या लोकांक योग्य तरेचे फायदो पावपाचो देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचो विचार आसा आनी हे आमचे नेते आसा आनी 2024 पावले लागीं 3 म्हयने इलेक्शनची घंटी वाजपाची आहा न्हू 3 म्हयन्यान इलेक्शन काबार बी जातले म्हणजे केन्नाय फेब्रुवारी केन्नाचे अनाउन्स करता खबर ना पण जेन्ना ते जातले आमची तयारी हांगा आसूंक जाय तुमचें नेतृत्व हांव करता माझ्या माध्यमांतल्यान तुम्ही जाय तशी तुम्ही कामां करून घेऊ शकता आणि माझ्या माध्यमांतल्यान म्हणजे हे जे पैसे आम्ही जे हाडटा केंद्रांतल्यान हे जे स्किम्स हाडटा त्या माध्यमांतल्यान वाळपयचो परिसर आहे वाळपय मतदारसंघ आनी पर्याय मतदारसंघाचो आमी कायापलट करपाचे आमी जे संकल्प आमी स्वता हांगा घेतल्या आमचो लोकांची उदरगत लोक वयर सरचे लोकांचे बरे जावचे हे देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचार आहे ते विचार घेवन आमी फुडें वचूंक जाय चड वेळ न घेता आयज तुम्ही हांगा जमले व्हडले संख्येन हे संकल्प यात्रा आणि विकसित भारताचे जे कितें आमचे देशाचे प्रधानी परत परत आमकां सांगता एक सिंपल गोष्ट की सगळ्या समाजाच्या लोकांक तेजो फायदो जावंक जाय मतभेद न करता प्रत्येक काउन्सिलर प्रत्येक आमचे चेअरपर्सन माजी चेअरपर्सन आमचे ऑफिसर्स सगळ्या लोकांनी आपल्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न करूंक जाय तुम्ही बी त्यांच्या घरा कडेन वचूंक शकता तुमचे कागद कितें आहा तेंचे कडेन दिवंक शकता आनी तेंची जबाबदारी आहा प्रत्येक काउन्सिलराची प्रत्येक पद सदस्याची की खंय अडचण जर जाता जाल्यार म्हाका सांगल्यार म्हाज्या ऑफिसांत येवन ते काम करून घेवंक शकता अधिकाऱ्यांनी पयले डायरेक्शन हाडले आसा
की इतलो वेळ भितर तुम्ही सगळ्या लोकांक पावूंक जाय आणि वेगळ्या तरेन सत्तरीचो विकास, देशाचो विकास हो निश्चित जातलो. गोंय राज्याचो विकास हो जायत हा. देशाचे प्रधानमंत्री यांची विचारधारा अशी आसा की सामान्य मनशाक फायदो जावंक जाय. सरकार जर असल्यार सगळ्या लोकांनी म्हणूंक जाय की आपल्याक फायदो तेजो पावलो आसा. आनी हांव स्वता जानेवारीच्यान महाबळ म्युन्सिपालिटीन आनी गांवांत म्हणजे कठीण केन्ना जाता, पूण म्युन्सिपालिटीन घरोघरी भोंवन आमचो प्रयत्न आसतो की लोकसंपर्क वेगळ्या तरेचे जन अभियान आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. प्रत्येक घरा कडेन पावपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे जानेवारी म्हयन्यान सहज हांव कंप्लीट करूं शकता. आनी हे कंप्लीट करून हेजो उद्देश इतलेच आसा की तुमच्या कडल्यान म्हायती घेवपाक की तुमचे कडेन आमचे कोण आयिल्ले, तुमचे कडेन कितें उरला, कितें फॉर्मेलिटी करपाक जाय, घरांत कितें परिस्थिती आहा, जे कितें स्किम्स आहा तुमचे कडेन आयल्या, कोणी तरी तुमकां ते स्किम्सचे सांगल्या, ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमच्या ऑफिसांतल्यान आनी आमच्या कॉल सेंटरच्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन चर्चा करपाक आमचे लोक चालू करतले. आमकां जाय की ह्या तरेचे देश, ह्या तरेचो राज्य, ह्या तरेचो मतदारसंघ जे काही तुमकां अभिमान दिसता की ह्या मतदारसंघात तुमचे सगळे गोष्टी कोण तरी आयकता, त्यो गोष्टी कोण तरी तुमकां हेल्प करता ते इम्प्लिमेंट करपाक, कोण तरी हेल्प करता तुमकां ते फुडें व्हरपाक आनी तो सरकाराचो फायदो तुमकां गावता. हे सगळे विचारधारा आसा आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी त्यांची विचारधारा, ही विचारधारा घेवन आमी फुडें वचुया. आतां ही संकल्प विकसीत भारताचे जे कितें नवे स्किम्स आहा ह्या स्क्रिनी वयल्यान गांवांतल्या लोकांक पळोवपाक, त्याच बरोबर आमचे सगळे ऑफिसर यांची जबाबदारी आहा. हांव डेप्युटी कलेक्टराक मुद्दम सांगता, आमचो दशरथ जो आमचो मामलेदार बी आसा आनी आमचो मामलेदार म्हणजे हांगा पोस्टेड आहा आनी आमचो सीओ बी आहा म्युन्सिपालिटीचो, की प्रत्येक वॉर्डार कावन्सिलराचे थ्रू आनी सगळ्या लोकांच्या थ्रू जे कोण सोशल ऑर्गनायझेशन आसूं सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान लोकांचो कितें विशय आहा हे सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. चड वेळ न घेता हांव आभार व्यक्त करता तुमचे सगळ्यांचे की तुमी मुद्दम हांगा आयले आनी सदैव आमचो प्रयत्न आसतलो की कितें तरी बरें आमचे मतदारसंघात करपाक आनी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. देव Make India develop, self-reliant, nation by 2047. Remove any trace of colonial mindset. Celebrate our heritage, strengthen unity, and respect those who protect the country. Perform the duty of a citizen. Thank you. सगळे काउन्सिलर आपण तरी फुला घाला बाईक सांग.